नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयची सोबीत संकल्पना पुराय करपाक गोंय सरकार नेटान वावुरता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मय वांयगणी पंचायतीच्या नव्या इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. दिवचल म्हालांतल्या मय मतदारसंघात सरकारान विंगड उदरगतीची कामां पुराय केल्यात. चोडणटे साल्वादोर दिमून पुला खातीर जमीन संपादन करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. येता त्या काळात बेगीनूच ह्या पुलाच्या प्रत्यक्ष बांदकामाक सुरवात जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. हे वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटे, आमदार उल्हास तुळेकर, प्रवीण आर्लेकर, केदार नायक, संकल्प आमोणकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या उदरगतीक गती मेळटली अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. 1 जुलय सावन देशपावण्याचेर केंद्र सरकारान भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा तशेंच भारतीय साक्ष अधिनियम हे 3 नवे कायदे चालीक लावपाचें थारायलां. गोंयांतूय हे कायदे 1 जुलय सावन चालीक लागतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केला. ते काल 18 जून क्रांती दिसा निमतान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. हे कायदे राजवटशाही पद्दतीक पूर्णविराम लायतले अशें तांणी म्हळां. सुटके झुजाऱ्यांच्या सरकारी शिर्वीस दिवपाची दुसऱ्या वळेरेंतल्या पात्र उमेदवारांक बेगिनात बेगीन शिर्वीस दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयची येरादारी सांबाळपी कदंब येरादारी महामंडळाच्या ताफ्यांत फुडल्या 2 म्हयन्यांत विजेचेर चलपी आनीक 94 बसी जमा जातल्यो अशी माहिती महामंडळाचे अध्यक्ष आनी नावेलीचे आमदार उल्हास तुळेकर हांणी दिली. ह्यो बसी आयल्या उपरांत गोंयांतली बस येरादारी आनीक सुरळीत जातली अशें तांणी सांगलें. काल मडगांवां एका सुवाळ्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही माहिती दिली. गोंयाक 150 विजेचेर चलपी बसी दिवपाची निविदा एका हैदराबादांतल्या कंपनीन घेतिल्ली, मात तांणी फकत 56 बसी दिल्यो. हे खातीर हे कंपनीक महामंडळान कारणां दाखया नोटीस जारी केल्या आनी हे कंपनीक सुमार 1 कोटी रुपयांचो दंड फर्मायला अशें तांणी सांगलें. येत्या 2 म्हयन्यांत उरिल्ल्यो 94 बसी गोंयाक दिवपाचें हे कंपनीन मान्य केलां अशें तांणी सांगलें. खेरीज कदंब येरादारी महामंडळाक डिझेलाचेर चलपी आनीक 50 बसी विकत्यो घेवपाक गोंय सरकारान मान्यताय दिल्या. ह्यो बसी दाखल जाल्या उपरांत त्यो आंतरराज्य मार्गाचेर सुरू करून ज्या आंतरराज्य मार्गांचेर कदंबान आपली सेवा बंद केल्या त्या सुवातांनी ती सेवा परतून सुरू करतले अशेंय तुळेकर हांणी सांगलें. गोंयांतले उण्या धोक्याचे धबधबे लोकां खातीर उक्ते करपाचो निर्णय सरकारान घेतला. हातूंत सत्तरेचे पाळी, हरवळे, चरवणे, गुळेली, गवंडाळे, नानेली, कुमथळ, मांदे आनी गुळे, बांदावयलो वझरी, खाडी गुळे, भाटी नेत्रावळी, कुस्के, खोतीगांव ह्या धबधब्यांचो आस्पाव आसा. हे विशींचें परिपत्रक सरकारान काल चालीक लायलां. कांय दिसां पयलीं धबधब्यांनी तशेंच चिरांच्या खाणीचेर बुडून मरपाची प्रकरणां वाडिल्लीं. ते फाटभुंयेर सरकारान पावसान अशा वाठारांनी वचपाक बंदी घाल्ली. आतां ह्या निर्णयात सरकारान सुरक्षीत अशा धबधब्यांचेर वचपाक परवानगी दिल्या. आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाक 30 जून मेरेन मुजत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करून नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांक 30 जून मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची विनवणी केल्या. रेशन कार्ड धारकांनी आपले आधार कार्ड संबंदीत म्हालांतल्या नागरी पुरवण कार्यालयात दिवचे अशें सांगलां. 30 जून मेरेन आपले आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्यांची नांवां रेशन कार्ड तपशिलांतल्यान वगळटले आनी वगळिल्ल्या नांवां परतून घालचे खातीर योग्य कारण दिवचें पडटलें अशें खात्यान कळीत केलां. वारसा विरागणींचा ह्या डॉ. नारायण देसाई हांच्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो काल सावेवेरेच्या मदनंत सभाघरांत जालो. आदले म्हायती आयुक्त संजय ढवळीकर हांच्या हस्तुकीं हे विमोचन जालें. सावेवेरे गांवच्यो सरपंच शोभा पेरणी, कृतार्थ म्हार्दोळ संस्थेचे अध्यक्ष आनी पुस्तकाचे प्रकाशक राजेंद्र देसाय तशेंच पुस्तकाचे लेखक डॉ. नारायण देसाई कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. सावेवेरे गांवचे गोवा मुक्ती संग्रामांत व्हड योगदान आसा. मुखावेले पिळगेक ह्या गौरवशाली क्रांतिकार्याची वळख जावची म्हूण सावेवेरे गांवांत रावन गोवा मुक्ती खातीर लढो दिल्ल्या विरागणींचो इतिहास आनी कार्य लिखीत रुपांत मांडपाचो यत्न ह्या पुस्तका वरवीं जाला. आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.